Psalm chapter 80 verse 7. दळबराच्या सरेस्पर आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखा मळसो पडसळ आमचेर फांकून दी आनी आमकां सडवण मेळटली. Psalm chapter 17 verse 8. तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुज्या पाखाटेच्या सावळेन म्हाका लिपय. Ezekiel chapter 34 verse 11. कित्या सरेस्पोर देव अशें म्हणटा, हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. Ezekiel chapter 34 verse 12. जशे एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता, तशे हांव तांची जतनाय घेतलो. कुपांच्या आनी अंधकाराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यात हांव तांकां निवारतलो. Ephesians chapter 5 verse 2. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासो देवाक मानवारल्या सुवासीक बलिदाना कसो समर्पण दिलो. तशेंच तुमी मोगान जियेया. टीच chapter 2 verse 14. आपणाकच ताणें आमचे पासो बलिदान कसो भेटोवन दिलो, सर्व खोटेपणांतली आमकां सोडोवच्या खातीर. John chapter 15 verse 13. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेच वायट तुजेर येवचे ना, मारीची पिडा तुज्या तंबासशी पावची ना. Psalm chapter 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.